आमचे घर हांगा नियरली इट्स लायक मोर दॅन 50 years. सडनली जर म्हणटा फूल रस्तो क्लोज आमकां एक ऑप्शनूच ना, येवपा वचपाक कांयच ऑप्शन ना. पयलींच्यान आमी हांव जावच्या पयलींच्यान तो रस्तो आहा तो ती आमची मम्मी तेंचें लग्न जावच्या पयलींच्यान तो रस्तो आसलो डिपार्टमेंटान तोच येवपा रस्तो आसलो तोच वचपा रस्तो आसलो. सडनली तो रस्तो जर बंद केलो आमकां सोल सर्वायवल येवपा वचपाक कांयच ना. सेकंडली आतां घरा कडेन सीक पुगपा आसलो आतां तरी ते बरें आहा. थोडे दिसा हांवें केलां म्हणून आतां घरा कडेन कोण कोण सीक आमचो काकाय सीक आसता व्हरचो पडटा हाडचो पडटा आमकां रस्तोच ना. पळोवंक गेल्यार सकल्यान ह्या वटेच्यान रस्तो आमकां तोच रस्तो वचोंक सद्या येवंक सारको कांय गांवांना. सो म्हाजी हीच रिक्वेस्ट की बाबा आमकां तो रस्तो सोडपाक जाता. तो ओल्ड रस्तो पयलीचो रस्तो बिफोर मीन्स खूब वर्सां जालीं नियरली 50 years जाले खातीर आतां तो सडनली बंद करपाचो ना आमकां तो रस्तो सोडपाचो. ती बाई कडेन म्हाजी रिक्वेस्ट फायनल आनी तेच हांव सगळ्या सीएमा कडेन बीन तेच मागूंक सोदता. तर बाई आहा म्हणून आमी फुडें सरता कित्याक आमकां आनी कांयच ऑप्शन ना वचपाक येवपाक. तोच एकूच रस्तो आहा वचपाक सद्या. आतां नवी घरां बीन बांदले ओके आसलेले आतां घर इतल्या पयलींच्यान सगळ्यांक खबर आहा आनी तोच जर रस्तो बंद केलो आमकां ऑप्शनूच ना. लिटरली कांयच ऑप्शन ना. घरान पळय सांगला न्हू तेच म्हाजे मागणी आसा कित्याक आमकां आनी कांयच ना. फक्त आमचो हो पयलींचो रोड आहा तो आमकां तेंच्यांनी तसोच रोड दवरचो. कित्याक सदांच म्हाजो घोव बरो नासलेलो आहा हार्टाचें ऑपरेशन केलें तेका. केन्नाय तेका डॉक्टरा कडेन व्हरपाचें जालें जाल्यार हांव कशें व्हरतलें तेका खंयचे वाटेन तेका घेवन वयतलें हांव. कित्याक ऑप्शनूच ना आमकां वाटेचें. कितकी वर्साची वाट आमी आतां पोन्नी घरां मोडून आतां नवी घरां बांदली. आमकां आतां पयलींच तेंच्यांनी सांगलेलें पॅक करता म्हणून आमी घरां बांदची नासली. आमी येदी व्हडली घरां काडून आतां तर आमकां ऑप्शन ना जाल्यार कितें करतली आमी इतकेंच मागता कित्याक आमची वाटो तश्योच दवरच्यो तेंच्यांनी. सगळ्यां तेच हांव सांगता आमकां फक्त वाट दिवची आनी आमकां कांयच नाका. कितले वर्सां पोन्नीची वाट ही जाली आतां 40 जाली. 40 वर्सां नियरली म्हाज्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे बद्दल इन्स्पेक्शन आनी कितें मुद्दो आसा? पळय आयज आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट रेजिडेन्शियल एरिया आसा क्वॉर्टर्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट थंयसर आसा आनी सडनली अशें जालें कितें ही जी पाथवे आसा हांगा जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडसून ही लोकांची एक्सेस वाट आसलेली ही एक ट्रेडिशनल पाथवे आतांची न्हू डेकेड्स कमीत 40 वर्सां 35 वर्सां तेन्नाच्यानी पाथवे आसा लोकांक लागून. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कंपाउंड बांदलें फूल कंपाउंड बांदलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी ती वाटी आसलेली ती तेंच्यांनी एक्सेस लोकांक लागून सोडलेली. तर आतां सडनली अशें एक डिसिजन जालां तेंचें काही कारणाक लागून की ही पाथवी आसा ती बंद करची म्हणून. आनी म्हाका हो इश्यूचेर खबरूय नासलें. तर जेन्ना आमची वाड्या वयले सगळे लोक जेन्ना म्हाजे कडेन येयले आनी म्हाका सांगपाक लागले की अशें चल्लें आनी फाल्यां परवां 22 तारखेक दिसता तें बंद करपाचें आसा. सो तेज्या लागून हांवें आमच्या इन्चार्ज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो नायक बापा रुपेश मॅडम मनीषा अशी सगळीं जाण जी इनवॉल्व आसा तांकां सांगलें की बाबा आमी एक सायड इन्स्पेक्शन करचो. म्हाजो इतलो कन्सर्न आसा जी ट्रेडिशनल पाथवी आसा पळय ती लोकांची आजची इतली वर्सां सडनली बंद जाले जाल्यार इट वील बी अनकम्फर्ट त्या लोकांक लागून. कित्याक आयज कितें एमर्जन्सी जाली कोणूय बरो ना एक एम्बुलन्स हाडूंक जाय जाल्यार हांगा आनी खंयचो वाटूच ना त्या लोकांक हाडटलो जाल्यार. आनी जाणटे लोक आसा तांकां जर भायर भितर येतले जाल्यार वाटूच ना हीच तांकां एक्सेस वाट आसा. नाल्यार हो फूल रावंड मारून आमचें तें संजय स्कूल आसा फाटल्यान थंयसून तांकां वयर सरचें पडटलें. हेवटेनसूनय वाट ना कित्याक मदीं तो हॉल कंपाउंड घातलेलो आसा तो क्लोज जाल्लो आसा. सो तांकां एक ऑप्शन उरता म्हणटा तें सकयल वयरसून सकयल एल्मॉन थिएटर आसा पळय थंय सकयल चलत वयचें पडटलें. सकयल इट इज वील बी वेरी डिस्कम्फर्ट. सो तेज्या लागून हांवें रिक्वेस्ट केलेलें आसा बट तांकां तेंची मिस्टेक ना कित्याक तांकां हायर ऑथॉरिटी कडसून इन्स्ट्रक्शन येयलेलें आसा. सो हांव तेंचे कडेन उलयतलो आनी आय वील एट गव्हर्मेंट लेवल हांव सीएमा कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन इंटरफेर जातलो. आमचो
जो डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट चीफ आसा तेजे कडेन उलयतलो देन आय वील फायंड अ सोल्युशन. बट हे लोकांक अनकम्फर्ट जावपाक हांव दिवपाना. ही ट्रेडिशनल जी पाथवे आसा ती आजची, बट सडनली हेच्या फाटल्यान रिजनूय म्हाका कळना कित्याक लागून सडन जालें की फूल तेंचे कंपाउंडेड आसा. ही पाथवे जी आसली पयलींसूनच तेंच्यांनीच सोडलेली, आतां सडनली कित्याक क्लोज करपाक सोदता तें म्हाका कळना. सो तेज्या लागून हांव हो विशय घेवन आमचे गव्हर्मेंट लेवलाचेर वयतलो आनी आय वील फायंड अ सोल्युशन वेअर एवरीबडी वील बी एट द कम्फर्ट लेवल. सर खंय तरी हांगा समज गेट घातले जाल्यार हे इतले लोक जे आसा ते लँडलॉक जातले अशें दिसना तुमकां सर? गेट घालपाचें सोडून दी, ते पॅक करपाक सोदता, हॉल करपाक सोदता, ते टोटल क्लोज करपाक, गेट न्हू टोटल क्लोज कंपाउंड करपाक सोदता. ही तुका दिसता पळय तो कंपाउंड आसा मदीं तांकां वाट सोडलेली, थंयसरूच ते कंपाउंडान ते पॅक करपाक सोदता, सील करपाक सोदता. ते केलें जाल्यार तांकां टोटली एक्सेसूच म्हणटा तो आसपाना लोकांक. सो तांकां फक्त भितरूच रावचें पडटलें. खूब जाण हांवें पळयलां की आमची आई आसा जाणटेली आसा तांकां येवपाक वयपाक सुद्दां वाट आसपाना. सो दे वील हॅव टू टेक अ टोटल टर्न. फॉरगेट अबाउट दॅट एमर्जन्सी, इन केस ऑफ एमर्जन्सी कोणी बरो ना जालो हांगा डायरेक्ट तुका एक्सेस मेळटा एम्बुलन्स हाडपाक, ते खंय वयतले तांकां हाडपाकूच मेळपाना. एम्बुलन्स हाड, स्ट्रेचराचेर घाल व्हर, आनी ती वाट्यो बारीक बारीक वाट्यो आसा. कित्याक आमचें खबर आसा तुका ही आमची बोगद्या एरियेन पडटा, जेटी एरिया ही कशी आसा, ही सगळी आमचे दोंगराचेर लोकांची पयलींसून घरां बांदलेली आसा. इट इज नॉट नाव, सिन्स फ्रॉम पोर्चुगीज टायमा वचून घरां आसा. हांवें हो इशू खुबदां एसेंब्लीन रेज केलेलो आसा की हे धरांक बाबा पर्मनंटली लिगलायज करचें म्हणून गव्हर्मेंटान. सो हे म्हाजो एक हे आसा की बाबा गव्हर्मेंटान जे लक्ष घालचें, कित्याक हे लोक बारीक लोक जे आमचे मेहनत करून त्रास करून हे बाबा आयज सेटल जाल्लेले आसा हांगा, आनी तांकां जर आमी खंय तरी प्रोटेक्शन दिना आनी ओके गव्हर्मेंट लेवलाचेर थोडीशी गजाली आसा, बट खंय तरी ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड आमकां हे कन्सिडर करचें पडटा.